टाइगर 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 बेघर जाल्ले बिबटे शारांनी भोंवपाक लागल्यात. गोंयभर तेंच्यो देखी मेळपाक लागल्यात. दिवचल वाळशे कांय तेंपा आदीं बिबटो दिसलो. राती दिवचल बोड्ड्या भर वस्तींतल्यान बिबटो पासार जाताना सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यांत दिसला. दिवचलच्या बोड्ड्या वाठारांत राती बिबटो भोंवतालो ही खबर पुराय दिवचल आनी देगेकुशीच्या गांवांनी सकाळ मेरेन पातळ्ळी. एका घरा भायर लायिल्ले सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यांत तो दिसलोय बी. नगरसेवकान रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांक कळीत केले. भंय दिसता जाल्यार पांजरो लायतात अशें खंय ताणें सांगले. आयकात विजय नाटेकाराक. राती हांगा 2:30 सुमार बिबटो वाघ ह्या हांगाच्या सकयल्यान शेतांच्यान क्रॉस जालो आनी एक एमएच गाडी त्या गाडयेचेर तेणी धक्को मारलो 2:30 सुमार आनी तेजो रेडिएटर बी गाडयेचो फुटलेलो आनी तो कोण तो गाडीवालो आसा तो डिलीलान खंय तरी प्रोग्रामाक गेल्लो आनी मागीर हांगा येता आसतना हांगाच सामको हें जाला वाघ क्रॉस जाला. वाघ म्हणजे बिबटो. आनी आमी मागीर हें केलें तेणी पोलिसीन कंप्लेन केल्या काय म्हणून फोन केलो पूण पोलिसीन काय कंप्लेन करूंक नासली आनी मागीर हांवें फॉरेस्टाक फोन केलो. म्हणून फॉरेस्टाची मनीस बी आतां सकाळीं पळय येयल्या आनी साहेबानूय सांगलां की जर तुमकां हें आसा डेंजर दिसता जाल्यार हांगा सोमतो पिंजरो लावया अशें म्हणून सांगलां. गाडयेक कितें डॅमेज जाला? गाडयेचो रेडिएटर बी फुटलेलो म्हणून तेजें तें उदीक सगळें तेजें बरो प्रेस जाला. राती हो इन्सिडंट जालो पण हांगा खंय कुत्रे भरपूर हय भोंकताले. पण हांगा मागीर कितें केलें राती कुत्रे भोकीत रावले सगळे आनी 3 पर्यंत तेंचो आवाज चालू आसलो सामको कुत्र्यांचो. अशें जाला भयभीत जाल्या. हय म्हणून लोक मातशे भयभीत जाल्ले असो वावर आसा हांगासर बिबटो? आसा त्या दिसा 15 दिसा पयलीं वाळशेनूय आमकां एक बिबटो क्रॉस जाल्लो अशें म्हणून वावर आसा. गोवा 365 खातीर महेश कोवेकार आनी ओमकार देशप्रभू.